आमगे हे सगळे आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीतले कावेलोसी मोबर टॅक्सी ओनर्स ड्रायव्हर्स आनी एग्रिगेटरा लागून जे मिटींग जावपा जाय आसली ती आमगे भुरग्यांगे जायना आसली सो ते मिटींगे लागून टायम गेल्लो सीएमा कडेन आनी वी हॅव स्ट्रॉंगली इवन ऑब्जेक्शन्स पूण आम ऑब्जेक्शन दिता आसतना कितें सांगलां दॅट वी नीड टू कम अप विथ अ सोल्यूशन टू मेक आवर गॅझेटेड रेट्स गव्हर्मेंट गॅझेटेड रेट्स ज्यो आहाय त्यो डिजिटल करपा जाय त्यो रेट्स डिजिटली अवेलेबल जावपा जाय बट वी हॅव टू अवॉयड and not allowing new aggregators into the state of Goa. म्हणजे मल्टिपल एग्रिगेटर्स ॲप जे कॉमर्स करतले हाल तुज्यान ॲप ओपन करपा जाता तेज्यान ॲप ओपन करपा सगळे ॲप ओपन करून 5 गाडयो घालून सगळो मार्केट फ्लड करपा हें दिवपा जायना कॅनॉट डू मल्टिपल एग्रिगेटर्स सो CM is assured in front of them that multiple aggregators will not be given. This is what he has said. आणि हांव कन्फर्म करून 3-4 पाट करून हांव उलयलें मल्टिपल एग्रिगेटर्स दिवपा जायना डिजिटल डिस्प्ले ऑफ दी रेट्स इज एक्सेप्टेबल कितकोन तो सिंगल एग्रिगेटर म्हणटा सिंगल एग्रिगेटर कितकोन करपाचो तेणें अजून डिसायड केलें ना ही सेड ही इज गोइंग टू गेट बॅक बट वी कॅनॉट डू मल्टिपल एग्रिगेटर्स म्हणजे कोणूय ॲप ओपन करतलो आनी कोणूय गाडयो घालतलो आनी डिजिटल डिस्प्ले करून कोणूय येवन भाडें मारतलो सो दीस वी हॅव सेड वी डू नॉट वॉन्ट एंड आय थिंक नन ऑफ द टॅक्सी ड्रायव्हर्स ऑल ओवर गोवा want multiple aggregators which means ओला म्हणले कंपनी नाव उबर म्हणले कंपनी नाव तेश कोन आनी 10 भाशेन कंपनी नाव म्हज्यान टूर्स एंड ट्रॅवल्स काडपा जाता तेज्यान क्लायड टूर्स एंड ट्रॅवल्स काडपा जाता आनी ग्लेन टूर्स एंड ट्रॅवल्स एश कोन करपा जायना तेज्यान क्लायड टूर्स एंड ट्रॅवल्स म्हणून ॲप काडून 5 गाडयो तेज्या नांवान घेवपा जायना सो दॅट इज ऑब्जेक्टेड कित्याक द मार्केट इज गोइंग टू गो बॅड एवरीथींग इज गोइंग टू बिकम अ मेस सो तेणें सांगलां ते आमी जावपा दिवपा नाय ही इज गोइंग टू थिंक अबाउट दीस हाव वी आर गोइंग टू सॉल्व द प्रॉब्लम and he is going to get back to Sanjay. So 19th is the last date. That I also specifically सांगना Chief Minister की in those guidelines you please mention what you have agreed की multiple aggregators जावपा नाय सगळ्या उठून आपण ॲप करून 5 गाडयो घालपा तूं दिवपा ना हें तूं हुंय जाल्यार गायडलायन्सां बरोवन घे एंड देन ओनली आय थिंक इफ इट इज ऑल अबाउट डिजिटल डिस्प्ले ऑफ द रेट्स सगळ्या मान्य आहा हांव उलयलें तुमी सारकें डिजिटल डिस्प्ले समज करमणसोड मडगांव वचपा 1,500 पडा जाल्यार 1,500 डिस्प्ले ती सगळ्याकूच सगळे भाशेन ज्यो टॅक्सी आहाय तांकां बट न्यू एग्रिगेटर्स everybody should not be able to open up and because the market is going to get flooded Goa is very small and the entire taxi business is going to collapse so yeah I'm borrowing dilya and also they have also given their representation I have also given my representation and that is single aggregator support karta single aggregator he has not said it is a single aggregator he has said he is going to discuss how to come up with a digital display platform but multiple it is not going to happen जोरी तोरी तूं डिजिटल प्लॅटफॉर्म हाडपा सोदिता जाल्यार कितकोन करपा जाय तें डिस्कस करता सो वी हॅव क्लियरली टोल्ड दॅट एग्रिगेटर्स नाका आनी हॅज ऑल्सो अग्रीड he had agreed that multiple aggregators येल जाल्यार प्रॉब्लम जातले म्हणून तोय अग्री जाला सेम एग्री जाला सर सिंगल एग्रीगेटर येत जाल्यार कितें इशू जावपाक शकता आतां तें डिस्कस करपा जाय म्हणटा दॅट इज द पॉयंट हाव ही इज गोइंग टू मेक इट पण तुमकां काय प्रॉब्लम ना ना ऑलरेडी गोवा मायज म्हणटा तो आसा नो गोवा मायज वील गो अवे बिकॉज हीज रेट्स आर नॉट एज पर द गॅजेटेड रेट्स वी आर टॉकिंग अबाउट गॅजेटेड चेंजीस करपा थंय हितून त्या गायडलायनान आसा ड्राफ्टान no that is what I told him in the guidelines he has to be very clear the guidelines deal with guidelines does not say single aggregator or double aggregator guidelines is for everybody आणि हें देखून विचारलां की गायडलायन जरी तर ह्यो जाल्यो जाल्यार हांव समज जो कोणूय ॲप घालपा सोदिता ही वील गो टू कोर्ट विथ दीस गायडलायन्स तूं आपल्याक कितको हाडपा शकता काय म्हूण ती गायडलायन्स दिल्या सो दॅट ही सेट बसून डिस्कस करपा जाय कितकोन हें करपा जाय आनी कितकोन एडिट करपा जाय दिस वॉज द डिस्कशन टुडे बट वॉट आय अंडरस्टँड इज देर इज नो क्लॅरिटी आज जें सरकार करूं सोदता देर इज नो क्लॅरिटी on this entire proposal what they have done. This is only going to unnecessarily put Goa and Goans in a situation where this taxi business is concerned. We have opposed this entire guidelines. We have requested them to scrap this guideline so that digital display करपाक कितकोन करपा जाय हें डिस्कस करून येवपाक आनी डिजिटल डिस्प्ले करपा जाय जाल्यार आमगे हॉटेला स्टँडा वेबसायट आहा टुरिजम वेबसायट आहा सगळे हॉटेला स्टँडाची वेबसायट आहा त्यो रेट्स तुज्यान हॉटेला वेबसायटीचे घालपा जाय टुरिजम वेबसायटीचे घालपा जाय डिस्प्ले करूं जाय एअरपोर्टा भायर रेट कितको आहाय ते भाशेन सो दोज कॅन बी डिस्प्लेड सॉरी देर इज अ प्रॉब्लम विथ एग्रिगेटर्स एग्रिगेटर म्हणजे यू कॅन ओपन कंपनीज जस्ट टू बी व्हेरी सिंपल
कंपनी ओपन करपाक आमी हे प्लॅटफॉर्म दिता एवरीबडी एग्रिगेटर म्हणजे कितें यू वील गो एंड रजिस्टर अ कंपनी टॅक्सी कंपनी आनी तूं 5 गाडयो घेतलो टूर्स अँड ट्रॅव्हल्स कॅन्सील टूर्स अँड ट्रॅव्हल्स 5 गाडयो राकेश टूर्स अँड ट्रॅव्हल्स 10 गाडयो एक बस सो हे इज नॉट अलाउड दिस वी आर नॉट हॅपी विथ दिस वेदर कॅन्सील टूर्स अँड ट्रॅव्हल्स और राकेश टूर्स अँड ट्रॅव्हल्स वी डू नॉट सर एग्री एकूच प्रश्न आसा तुमचे टॅक्सी तुम्ही आता आयल्या सगळे त्या टॅक्सी भाव भयणाच्या वाटेन ते रेडी आसा एग्रिगेटराचेर किंवा टॅक्सी एपाचेर येवपाक रेडी आसा एक किंवा दोन हेचेर ना एग्रिगेटराचे एपाचे येवपा रेडी येस ओ नो आन्सर आज दिवपाक शकना कित्याक गायडलायन्स इज नॉट क्लियर नो गायडलायन्साचे मल्टिपल एग्रिगेटर घेवपा ना म्हूण क्लॅरिटी ना गायडलायन्साची क्लॅरिटी ना दॅट दीस गायडलायन्स कोणूय घेवन समज कोर्टान गेलो आपल्याक करपा दिना म्हूण ही क्लॅरिटी ना जे पर्यंत ही क्लॅरिटी ना देन हाऊ यू कॅन अग्री whether it is a single aggregator or double aggregator, cannot agree to this guideline. So this guideline needs to be scrapped. We have to sit down and discuss. Digitals आहे. Yes, we have all agreed and everybody agrees की we are ready for डिजिटल digitalization. मीटर घातला ना रे, तो चलना तो हां, चलेल. मग तो आला न्हू. तेचेर करू आता सगळं. If you want to do things, you can do सर things. तरी But सुद्धा कंप्लेंट्स कित्याक येता कारण तुम्ही डिजिटल जाय जाल्यार पाच वर्सां पयलींच्यान चालू आसा ॲप एग्रिगेटरांच्या बाबतींत अजून पर्यंत हे डिजिटलायझेशन तुम्ही कित्याक सजेशन दिवंक ना ह्या हेजेर कित्याक पावले की ॲप येतले आनी मागीर सोल्युशन येतलें ना म्हणून हे तू सांगत तें सारकें ना म्हाका 3 वर्सां जालीं इन एवरी असेंब्ली वी हॅव स्पोकन अबाउट डिजिटलायझेशन इन एवरी असेंब्ली वी हॅव स्पोकन अबाउट गिविंग सजेशन जे भाशेन KTC आहा तेच भाशेन गव्हर्मेंटान आपल्याक टॅक्सी सर्वीस काडपा जाता न्ही कोणाच्यान सामान्य मनशान वचपा जाता तुवें आनी हांवें गाडी घेवन भोंवपाची गरज ना बट वी आर टॉकिंग अबाउट टॅक्सी स्टँड एंड टुरिजम बिजनसीस वेर इज अ फिक्स्ड रेट हांव आनी तूं बिस्तू भोंवपाक वचलाय न्ही इनोवा आनी क्रिस्टा बुकींग करून आमी धाकटी खंयची गाडी घेवन मडगांव वयतले 500 रुपये जावं 600 रुपये सो तेच कोण